ओम श्री गणेशाय नमः. ओम श्री व्यास रघुपतये नमः. ओम श्री गुरुभ्यो नमः. सर्व बांधवांक नमस्कार. हांव अनुपमा शणै. आज भगवद्गीतेंतुले 116, 117 आणि 118 श्लोकाचे म्हळ्यार 3rd अध्यायाचे 18th, 19th आणि 20th श्लोकाचे अर्थ आणि विवरण ऐकूया. फर्स्ट श्लोका 18th नंबर. नैव तस्य कृतेनार्थो नाकृतेनेह कश्चन न चास्य सर्वभूतेषु कश्चिदर्थव्यपाश्रयः. आत्मतृप्त आत्मसंतुष्ट जावन आशिल्ले तसल महापुरुशा लागच्यान ह्या प्रपंचांतू करचे खातीर कसलेंय कार्य आसना. ताणें कसलेंय कार्य केल्ले निमित्तान ताका लाभ जाता जावं करना तशी राबिल्ले निमित्त ताका नुकसाण जाता म्हणूय ना. तागेले आत्मज्ञाना निमित्तान जाल्लेल्या प्रत्येक कार्यांतू निरपेक्ष आणि निस्वार्थ भावन आशिल्ले निमित्तान तो कोणालेय वैरी कसलेय कारणान अवलंबूनय आसना. म्हणूची असल महापुरुशा लागच्यान म्हळ्यार आत्मसाक्षात्कार जाल्लेल्या मनशा लागच्यान जावची पुरे कार्य लोककल्याणा खातीरच जातात. A truly enlightened person gains nothing new by performing action, nor does he lose anything by refraining from action. He is completely independent and does not depend on anything or on anyone in the world for his satisfaction. Next श्लोक पळोवया. श्लोका नंबर 19. तस्मादसक्तः सततं कार्यं कर्म समाचर असक्तो ह्याचरन् कर्म परमाप्नोति पुरुषः. कृष्ण अर्जुनाक सांगता, तू अनासक्त जावन कर्तव्याचे पालन करी. खंयचेय कारणान खंयचेय कार्यान तू आसक्ती दवर नाका. तशी केल्ल्या निमित्तान तू देव पावता ना देवाल साक्षात्कारूय जाता. Therefore, always perform your prescribed duties without attachment. By working without attachment, one attains supreme. Next श्लोक पळोवया. श्लोका नंबर 20. कर्मणैव हि संसिद्धिम् आस्थिता जनकादयः लोकसंग्रहमेवापि संपश्यन् कर्तुमर्हसि. राजा जनक तशींच इतर ज्ञानी पुरुष समेत अनासक्तीन सर्व कार्य करून सिद्धी व मोक्षाक पावलीं ती. आणि तुगे लागीं तीच योग्यता आस देखून तुवें लोक कल्याणा खातीरच कार्य करी म्हणून कृष्ण अर्जुनाक उपदेश करता. Indeed, by action alone, Janaka and other attained perfection. You should also perform action keeping in view the welfare of the world. आज हांगा राबोया. मुका वयले नेक्स्ट एपिसोडांत ऐकूया. ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः. हरिः ओम. धन्यवाद.